नमस्कार तुमकां येवकार दिता। आयज आमी आसा JCI मिडकॉन 2025। वॉट इज JCI? ज्युनियर चेंबर इंटरनॅशनल। आयकपाक खूब बरें दिसता, इंटरनॅशनल पावले काय। पूण हे JCI झोन 11 आमी गोंया आसा आनी सद्याचो मिडकॉन पेडणे भागान चालू आसा। ह्या मिडकॉनाक जी मजा येता म्हणजे झोन 11 18 LOज आमी आसात। 18 LO म्हणजे लोन ऑर्गनायझेशन, लोकल ऑर्गनायझेशन। जेन्ना लोकल ऑर्गनायझेशन म्हणटा तेन्ना एक एक भागान जसो म्हापशा, पणजी, फोंडा, बिचोली अशे सगळ्याक आमचे JCI आसा। आतां हेजी खासियत कितें जाल्यार ह्या JCIन तुमी ल्हान भुरगे जसे JCI ज्युनियर, JCI जे यूथ म्हणजे 40 वर्सां जायसर तुमी यूथ म्हणले वता। JCI म्हणटा, आमी म्हणटा की लायफ टायम यू आर यूथ, पण 40 वर्सां जायसर JCI यूथ हितून JCI कावंट जाता। आनी मागीर JCI जॅक म्हणजे जे सिनियर आसात 40 वर्सां एन एबाव ते JCI जॅक जाता। म्हणजे आख्खी तुजी फॅमिली ह्या JCIन कन्वर्ट जाता। सो तुमी जेन्ना भायर सरता खंयी मजा करपाक वता तेन्ना ऑटोमॅटिकली JCIन एक आयतार घालोवपाक शकता। अशें हें ऑर्गनायझेशन खूब बऱ्यापैकी आसा। तितून तुमचें पर्सनॅलिटी डेव्हलपमेंट जाता। जशे आमचे गोंयचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत सुद्दां JCI आशिल्ले। अशी कितलीशीं नांवां आसा आमी घेवपाक शकता। बरे बरे लिडर्स हांगा तयार जाता। तुमकां लायफ लागींच्यान पळोवपाक मेळटा। मोबायल सायडीक धरून सगळीं कामां करपाक मेळटा जे आमी सहजासहजी करिना, म्हणजे मोबायलाची यादूच येना। सो आयज आमी JCI मिडकॉनान जर हांगा आसा जाल्यार सकाळच्यान आमी मोबायल आतां सुरू केला ह्यो व्हिडिओ काडपाक, अदरवायज आमी मोबायलाक हातूच काडूना। सो अशें JCIन तुमकां जी मजा येता आनी एकामेका वांगडा फकाणां करूंक मेळटा, उलोवंक मेळटा, झोनूच मनार लावन घेना। आनी ही एन्जॉयमेंट म्हाका दिसना खंयच्या ऑर्गनायझेशनान तुमकां पळोवपाक मेळटली। सो I know that you are also excited to join JCI, but you have to register to join JCI. तुमकां प्रेसिडेंटाक मेळचें पडटा, सेक्रेटरीक मेळचें पडटा, ट्रेजरराक मेळचें पडटा, म्हाका मेळचें पडटा। पणजेन येवपाक जाय जाल्यार कॅपिटल ऑफ गोवा पणजेन हांव बसला। सो अशे सगळे LO प्रेसिडेंट्स आख्खे गोंयभर आसा। जर कोणूच तुमकां LO प्रेसिडेंट मेळना जाल्यार हांव मेळटलो, हांव कनेक्ट करता। सो इफ यू वॉन्ट टू जॉइन JCI, not only contact me, go to your local presidents and take your membership and become JC। मागीर तुमच्या नांवा फाटल्यान JC लागता, म्हणजे डॉक्टरेट करपाक PhD करची पडटा डॉक्टर, पूण हांगा JC रोखडें लागता। सो JC संदीप केरकर and JC you to join JCI. You can connect me and you can keep watching my videos.